नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. जिल्लो पंचायत वेंचणुके खातीर विक्रमी म्हळ्यार 70.81% मतदान जाल्ल्यान निकाला विशीं सगळ्यांक उमळशीक आसा. आयज सकाळीं 8 वरांचेर मतमेजणीक सुरवात जातली. बार्देश, साश्ट्र आनी फोंड्यां म्हालात दरेकी 2 सुवातांचेर मतमेजणी जातली. दनपारां मेरेन चित्र स्पश्ट जातलें अशी माहिती राज्य वेंचणूक आयोगाच्या गोपांनी दिल्या. मतमेजणी जाल्या उपरांत अध्यक्ष आनी उपाध्यक्ष पद निवडीच्यो हालचाली सुरू जातल्यो. दादल्यां परस बायलांच्या मतदानाचें प्रमाण चड आसा. उत्तर तशेंच दक्षिण गोंयांत हे खेपो दादल्या परस बायलां मतदानाचो आंकडो चड आशिल्लो. मतदाना उपरांत सगळ्यो मतपेट्यो म्हालाच्या सुवातेर खर पुलीस बंदोबस्तांत स्ट्रॉंग रुमांत दवरल्यात. पेडणे मल्टीपर्पज खेळा स्टेडियम, बार्देश पेडे खेळा संकुल, बॉक्सिंग सभाघर आनी बॅडमिंटन सभाघर, डॉ श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम, दिवचल नारायण झांटये सभाघर, वाळपय कदंबा बस स्टँड हॉल, फर्मागुडी सरकारी ITI सभाघर, मडगांव मालथानी साल्ढाणा संकुल, धारबांदोडा सरकारी कार्यालय संकुल, सांगे सरकारी खेळा संकुल, केपें बोरीमळ सरकारी खेळा संकुल, काणकोण सरकारी उच्च माध्यमीक विद्यालय आनी MPT वास्को हांगा मतमेजणी जातली. आयज राष्ट्रीय गणित दीस मनयता. भारतांतले सगळ्यांत प्रभावी आनी संवसारीक पांवड्यार मान्यताय प्राप्त गणित तज्ञांपैकी एक आशिल्ल्या श्रीनिवास रामानुजन हांच्या जयंती निमतान हो दीस मनयतात. भारत सरकारान डिसेंबर 2011 औपचारीकपणान हो दीस सुरू केलो आनी रामानुजन हांच्या गणितांतल्या असाधारण योगदानाची दखल घेतना 22 डिसेंबर हो दीस राष्ट्रीय गणित दीस म्हूण घोशीत केलो. श्रीनिवास रामानुजन हांचे गणितांतले कार्य आयजूय आर्विल्ल्या गणिताक प्रभावी करतात. पणजे कला अकादमी वाठारांत जावपी लोकोत्सवात देशभरांतले 600 परस चड कलाकार वांटो घेतले. लोकोत्सवा वेळार गोंयांतल्या हस्तकारागिरांक वांटो घेवपाक इत्सूक आशिल्ल्यांक कला आनी संस्कृती संचालनालय, संस्कृती भवन पाटो, पणजी हांगा 23 आनी 24 डिसेंबराक सकाळीं 10 ते सांजेच्या 5 वरां मेरेन अर्ज मेळटले. हे अर्ज 29 डिसेंबर मेरेन सांजेच्या 5:30 वरां मेरेन भरून दिवप गरजेचें आसतलें. हे अर्ज फॉर्म फकत गोंयच्या हस्तकला कारागिरां खातीर, पॅक स्टॉल, सेव्हिंग फूड विक्रेता स्टॉल खातीर आसात. वैध कारागीर कार्डा आड दरेका विक्रेत्याक फकत एक फॉर्म जारी करतले. स्टॉल वांटप करतना ते फकत डेबिट कार्ड वा UPI वरवीं फारीक करचे पडटले. अर्ज फॉर्माचो शुल्क ₹10 आसतलो. हस्तशिल्प स्टॉला खातीर अर्ज फॉर्माचो लाव घेवपा खातीर सक्षम प्राधिकरणान जारी केल्ले कारागीर कार्ड आनी फोटो वळख पुरावो आनी पॅक केल्ल्या अन्न सेवा दिवपी अन्न खातीर अर्ज फॉर्मचो लाव घेवपा खातीर फोटो वळख पुरावो घेवन वचप सक्तीचें आसा. नामनेच्यो उद्देजिका अंजू तिमलो आनी सचिन लवंदे हांकां काशीनाथ दामोदर नायक मेमोरियल प्रायड ऑफ गोवा पुरस्कार जाहीर केल्यात. हे पुरस्कार गोंय चेंबर ऑफ कॉमर्स हे संस्थे वतीन दितात. पुरस्कार वितरण सुवाळो 27 डिसेंबराक सांजे वेळार 5 वरांचेर मडगांवच्या विद्यानिकेतन सभाघरांत जातलो अशी माहिती सुवाळ्याचे निमंत्रक दत्ता दामोदर नायक हांणी दिल्या. हवामान. सध्या राज्यांत शिंयाचो कुडकुडो बरोच वाडला. सकाळचे धुकेंय पडपाक लागला. गोंय वेधशाळेन दिल्ले म्हायती प्रमाण फुडले 6 दीस अशेंच वातावरण आसपाचो अदमास उक्तायला. पणजे चडांत चड तापमान 31.7 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 17.1 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. जाल्यार मुरगांवां चडांत चड 30.6 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें 18.2 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. गोंयचे जलतरण खेळगडे तन्मय साळोखे आनी ध्रुव टांग हांणी 5व्या राष्ट्रीय फिन स्विमींग सर्तींत भांगरा पदक मेळयलां. अंडर वॉटर स्पोर्ट फेडरेशन ऑफ इंडिया हांच्या वरवीं ही सर्त कर्नाटकांतल्या मंगळूर हांगा सुरू आसा. सिनियर चल्यांच्या अ गटांत तन्मय हाणें 2 भांगरा पदक मेळयलीं. ताका 200 BI फिन्स आनी 800 BI फिन्स सर्तींत पयली सुवात मेळ्ळी. जाल्यार ज्युनियर चल्यांच्या गटांत ध्रुवाक 200 BI फिन्स सर्तींत भांगरा पदक मेळ्ळें. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 7:20 आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.